संसाराची ओळीत आणि जिविताच्या उजवांनी सांज जो पावती सोला बोरवशांचो आनी मन बदलपाचो आवाज देवाचे बासावणे प्रमाणे सांज जो पावतीस मन बदलपाक पुढे सोलो दूख सोसूनय ताच्या जिवितान जालें. हॅलो हॅलो वचन आसलो आमच्या सेकंड ग्रुपाचो आनी बियांतलो सांजाव सेम लायनींतल्यान रावचो. आमचो आतां तिसरो सांजाव आमचो मुखार येता फ्रॉम द थर्ड ग्रुप उंटाच्या ग्रुपांतलो. हो सांजाव आपल्या उंटाक घेवन उबो वता. म्हजें नांव हांव जोआ बातिस्ट. म्हजे आवय बापायचें नांव एलिझाबेथ आनी झकारियास. हांव उंटा चामड्याचें आंगोस लेसता. तुमकां सांगता मन बदलात पातक सोडात. थँक यू. वचन आसलो आमकां वचन आसलो आमचो तिसऱ्या ग्रुपाचो सांजवाव आनी आमच्या चवथ्या ग्रुपाचो पंगडाचो उदकाचो सांजवाव आतां येता तशें आयकुया. हांव जोआ बातिस्ट. हांव सदांच सोत उलोवन आयला आनी तुमी म्हजे गवाय जायात. वचन आसलो आमचो चवथ्या पंगडाचो सांजवाव आनी आतां आमचे मुखार ह्या चारूय पंगडाचे टीम फुडें येवन तुमकां कितें तरी सांगतली. तर म्हाका फर्स्ट ग्रुप ग्रास हॉपर उडक्यो मारीत येवचो. हांव तोतो. हांव जोआ बातिस्ताचो दिसपट्टो गिरेस्त. That was the first grasshopper and now we have the flying honeybee. उडोत येता पळय. मोव खायात भुरग्यांनो ते रुचीक बरें आनी गोड आसा. तें तर तुमकां मेवलें जाल्यार तुमचो बोरवांसो आसा. तो बोरवांसो तुमकां केन्नाच निराशी करचो ना. हो जावन आसा आमचो दुसऱ्या ग्रुपाचो हनीबी आनी तिसऱ्या ग्रुपाचो ऊंट येता. जोआ बातिस्ट उटाचें आंगलें न्हेसतालो. हो जावन आसले हे आमचे ऊंट आतां आपले सुवातेर पत्तून वयता आनी आतां आमचो चवथो पंगड उदक फुडें सरून येता. तुमच्या मुखार हें उदक. जेजू म्हणटा आपूण जिवे उदक म्हूण. देवान उदक रोचलें. जोआ बाप्तिस्तान उदकान जेजूक स्नान दिलो आनी त्याच पवित्र उदकान आमी स्नान घेतकूच आमी पातकांची मेकळी जातात. हे जावन आसले आमचे चारूय थीम आयच्या दिसाक. चारूय सांजवाव आनी चारूय थीम तुमच्या मुखार आपलें प्रेजेंटेशन करून फुडें गेल्या. आतां आमकां एक एक ग्रुपांतली दोनूय वांगडी बराबर मदें येवन तुमकां विवाह सांजाव म्हणून आपली मेसेज दिवन कुशीन वेतली.